16 ang 66 हेचेर हांव उबा आनी आयज मालपे हांवें थंय एक ट्रक घेतला. आयज हो पयलो ट्रक न्हू, आयज खंय तरी दुसरो ट्रक हांगा पडलेलो आहा. आनी जो रोड आहा तो सामको हो पेड्डार रोडा खातीर आयज खंय तरी हो दुसरो ट्रक पडलेलो आहा. हांव मागता की जो सर्वीस रोड आहा तो सारको ना, तेच्या खातीर आयज हो दुसरो ट्रक पडलेलो आहा. आनी चतुर्थी लागीं पावलेली आहा, जेणे करून जो भुयारी मार्ग आहा तो जर रिपेर केल्लो जाल्यार खंय तरी आमकां पेडणेकारांक आयज वचपाक बरें पडटलें. आयज पेडणेकार सुद्दां एक सर्कल मारून आमकां वयचें पडटा. आयज पेडण्यासून आयज खंय तरी म्हापशा वयतले जाल्यार व्हडलें एक सर्कल घेवचें पडटा. पाण्याच्या रोडार जो भुयारी मार्ग आहा तो बेगींतल्या बेगीन एकदां चवथी पयलीं एकदां बेगीन करचो, आनी जेणे करून तो शॉर्टकट एक जातलो. आनी जाता तितले बेगीन जो सर्वीस रोड आहा तो रिपेर करपाची हांव मागणी करता. मिशन फॉर लोकल ह्या संघटनेची मागणी आहा की जाता ते बेगिना ह्यो रोडाची जाता ती बेगिना काम करपाचे, आनी चवथी पयली हो बेगिना सुरळीत हो रोड करचे. देव बरें.